माझे नाव गायत्री गोविंद शिरोडकर। हांव नाचण्यार रावता जेजुवारे। आज एकटो सकाळी येयलो आनी म्हाका देवळान डोनेशन बीन जावंक लागलो। आपल्या हांवें तेजी व्हरोन बरो तो पयशांचो कवाळो काडलो आनी म्हाका म्हणलें तूं दी घे। मागीर तीन 500 तो कवाळो दिवंकूच ना म्हाका। तेणी एक 200 रुपयाची नोट दाखयली आनी 3 100च्यो नोटी दाखयली आनी हांवें म्हणूंक लागलो हे देवळान घे आनी एक कितें धवी पोती आहली, धवे पोत्यान भाजी आसली कितें मिरसांग्यो आनी भेंडे आनी बिस्कीटचे पुडे 2 म्हाका म्हणलें ही पोतयेन घालता पूण पयशे आनी हे व्हरोन दी देवळा। हांवें म्हणलें हा बरें परत येयलो म्हणूंक लागलो। ते पयशे काडले आनी म्हणूंक लागलो कितें भांगर आहा जाल्यार ताका ल्हान दी म्हणूंक लागलो अशें। हांवें म्हणलें बरें। हांवें म्हाजो मणी काडलो आनी ते म्हाज्या हातीन धरले आनी असो हें केलो लायले ते मणी। म्हाका म्हणलें तशें न्हू म्हणूंक लागलो आपूण घेतले हातीन ते मणी आनी ती 200 रुपयाची नोट घेतली। ते 200 रुपयाची नोटीन हो कोळ आनी रब्बल घातले आनी म्हाज्या फुड्यान पोती आहा ते पोतयेन घातली तेणीन अशें उडयले। आतां पोतयेन हांवें आपले ओगी हातीन तर घेवन गेले जाल्यार हांव ओगो घालतलें आसलें न्हू आनी मातशें शेकतान म्हणूंक लागलो घाल घेतो म्हणूंक लागलो मणी। तो बरो हांगासून इतित्याक पावलो। हांवें रोखडीच पोती ओपन करून पयली आनी पोतयेन कांयच ना, ती 200 रुपया ना आनी तो मणी ना म्हाजो। मागीर हांवें बेगीन घोवाक फोन केलो आनी भावाक फोन केलो। भाव म्हणूंक लागलो मागीर पुलीस स्टेशनार या सांगलें हांवें कंप्लेन केली। मागीर हांगा आता कंप्लेंट दिला हांगा म्हाका कंप्लेन कितें सांगलें तेंच्यांनी? आपूण पळोवंक येता हांगला आतां ते जाग्यार। कितल्यांक सुमारे? हांवें टायम पळयलो तेन्ना 1:50 जाली, तेज्या उपरांत येयला तो। कितले जाण आसले? 2 जाण आसले दिसता ते। म्हाजे कडेन एकटोच येयलो, थंय गाडी घेवन रावलो तो असो येयलो। हांव तेज्या वांगडा उलयतां हांवें कोण तो पळोवंक ना, तो असो रावलो आनी म्हाजी फाट आसली तेका। हेल्मेट घातलेले? तो कोण आसलो तेका हांवें पळोवंक ना। हो कोण हेल्मेट घालून नासलो, बरो मोठो जिवाचो आसलो, हातीन बऱ्यो मुदयो आसल्यो। आपूण म्हणल्यार नेवें हें उगडटा शॉप ज्युवलरीचे भांगराचे आपल्याक, तेका लागून आपल्याक बरें हें जाय देवांचें म्हणून आपूण देवळांनी पयशे दिता ना आसा म्हणल्यार बरो कवळो घातलो खरें आसून घेतलो। म्हाका तकलेन ना हो असो करतलो। हे आमचे गांवचे चेडूं बरें कश्ट करता ते बाबा, रात दीस ते बसता आनी करता अशें जावचें न्हू। हेका लागून म्हाका दिसता लोकांनी मातशी सावधगिरी हें करूंक जाय, कित्याक खूब घडपाक लागला। हालीं थंयसर जाल्ली खंय अशीच एक केस आनी अशें भांगर बीन मागले काय कोणी दिवचें न्हू म्हाका जाल्यार दिसता आतां। कित्याक ते बाबडे अशें इतके कश्ट करता थंय बसून उदकान जाल्यार उदकान बसून बाबडे ते फुलां हें ते विकता बाबडे, अशें जावंक फावना जाल्यार दिसता। म्हजें नाव गायत्री गोविंद शिरोडकर। हांव नाचण्यार रावता जेजुवारे। आज एकटो सकाळी येयलो आनी म्हाका देवळान डोनेशन बीन जावंक लागलो। आपल्या हांवें तेजी व्हरोन बरो तो पयशांचो कवाळो काडलो आनी म्हाका म्हणलें तूं दी घे। मागीर 3 500 तो कवाळो दिवंकूच ना म्हाका। तेणी एक 200 रुपयाची नोट दाखयली आनी 3 100च्यो नोटी दाखयली आनी